नक्की सांगा. ऑर्डर झाला नाही गेले ऑर्डर ते जाणार ऑफिस जाणार कशी ऑर्डर जाणार म्हणून हां पण त्यांच्या हातीने पडला ऑर्डर ते कसे झाला ते प्रकार कसे इथले पालिकेचे झाले पण जवळ ऑफिस काल 2 तारीख 2 नोव्हेंबर आणि तांकां डेली वेजीस म्हणून कामाक घेतिल्ले आसा आनी तांकां तांची ऑर्डर काल सोंपता. आजच्या दिसा काम करपाक तांकां ऑर्डर ना समजला. आनी सायड बाय सायड ताणें हेंवूय एलान केल्लें आहा की तांकां टेम्पररी स्टेटस दिता समजला. टेम्पररी स्टेटस दिता म्हणून तांकां सायन बायन घेतले आहा ब्लँक फॉर्माचेर. आतां तांकां तेंवूय खबर ना एक्झॅक्टली तेंगे कितें टेम्पररी स्टेटस म्हणटा कितें म्हळ्यार तांकां कितें सुमार बेनिफीट मेळटले कशें कितें पगार कितलो आहा तेंवूय सुद्दां कांय ना. आनी जो सुपरवायझर तांचो आसा ताणें तांकां सांगलां तुमी कामां जॉयन जाता जाल्यार जावा पूण तुमकां ऑर्डर 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान मेळटले म्हणटा ते. आतां 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान ते कामाक कशें वचपाक शकता विदावट ऑर्डर समजला. फाल कितें जाता तांकां कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता कोण घेना समजला. सो हे आनी ते तांकां बाबडा डेली वेजीस ते तितल्याचेरूच येता म्हण तांचे तुमी एडवांटेज घेता इतके आसा. 15-20 वर्स काम केल्या उपरांत तुमी तांकां टेम्पररी स्टेटस म्हूण बांदून दवरपाक सोदता समजला. सो ते पूण उगड्यार हाडा. मडगांवच्या आमदारान डिक्लेअर केल्लें हें जाल्लें तेन्ना 40-42 हजार पगार मेळटलो म्हण ते बाबड्यार रावल्या हें मेळटलो म्हण ऑर्डर तांकां समजा तिवूय आजून हें जावना. आनी वर्स्ट म्हण जाल्यार 14 वर्करांक ऑर्डर काडली फिक्साची. फिक्सा ऑर्डर काड उपरांत तांकां परतून एबियन्सान दवरलें आनी ते 4.5 वर्सां कोर्टान पांय दवरलें तांणी बेटे हें करून. आनी 4 ऑगस्ट तांकां ऑर्डर आयली हायकोर्टाची. आज 3 म्हयने जाता तरी पासून तांकां हें रेगुलरायजेशन करून ऑर्डर दिवना आनी आजच्या दिसा तांकांय ऑर्डर ना. म्हळ्यार हायकोर्टा ऑर्डर आसून सुद्दां आज तांचे कडेन कांयच ना. आज ते म्युन्सिपालिटीचे कोण ते तांकां खबर ना कित्याक तेंची ऑर्डर काल सोंपली. सो हे इतले प्रमाणान इनजस्टीस चलता ह्या वर्करांचेर. हे सांगपा म्हळ्यार चीफ ऑफिसरान लक्षांत घेवपाक जाय. फक्त पॉलिटिशियन सांगता म्हण तुमी हें करप ना. आंगार येवपाक शकता केन्नाय. दीस इज टोटल हें डिसरिस्पेक्ट ऑफ हायकोर्ट ऑर्डर. हायकोर्ट ऑर्डराचो सामको टोटल डिसरिस्पेक्ट आसा ह्या बार वर्करांचे जांकां ऑर्डर मेळिल्ली आसा हायकोर्टाची. आनी हे जे बाबडे दुसरे डेली वेज वर्कर्स आहा गार्बेजीचे हांकां काल ऑर्डर काबार जाली. ते स्वता ब्रेक म्हण दितात आनी सांगपाक लागले इवन ब्रेक दिसाक तांकां कामां लायता ते वयता कामाक. आनी एक दुसरो प्रश्न तांचो येयल्लो आहा गेल्ल्या म्हयन्याक तांकां 31 डेज आसा ऑक्टोबराचे. तेजे भायर 3 हॉलिडे आहले. 2 ऑक्टोबर गांधी जयंती दसरा जेन्ना आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायक एक्सपायर जाल्लो ती पब्लीक हॉलिडे आनीक दिवाळीची पब्लीक हॉलिडे. हे 3 दिसांकूय काम केल्लें आहा. सो इन एडिशन केल्लें आहा ते एक्स्ट्रा पेमेंट मेळपाक जाय आशिल्लो. पूण आज तांकां सांगून येता की फक्त 26 दिसां पगार मेळटलो म्हण तुमकां आनी उरले त्या दीस नेक्स्ट म्हयन्या एडजस्ट जातले. हें काम समजना कांयच. सो त्या खातीर तेमी एक रिप्रेजेंटेशन केल्लें आहा वर्करांनी सायन मारून की आमकां हें क्लॅरिफिकेशन जाय. एक म्हणटे आमी जेन्ना 31 डेज प्लस 3 डेज एक्स्ट्रा काम केल्लें आहा तो पगार कित्याक आमकां मेळना. आनी दुसरें म्हळ्यार ऑर्डर जी सोंपल्या ती ऑर्डर आमकां केन्ना मेळटली काय म्हण तेमी क्लॅरिफिकेशन मागिल्लें आसा. एंट्री दितले आमी समजलें. इतलें हें करप ना कित्याक एक मडगांवकारांक एक सांगपाक सोदता हे जे वर्कर इतले त्रास काडून घाणीन काम करतात. आमी जेन्ना क्रिसमस मनयतात दोदोल बिबी खाता हे बाबडे गार्बेजींग खेळटात. आमी जेन्ना ईद मनयतात शेव कुर्मा खातात हे गार्बेजीन काम करतात. दिवाळी मनयता गणेश चतुर्थी मनयता फोव खाता तेन्ना हे गार्बेज करता. म्हणजे तांकां कसलीच हॉलिडे आसना आनी आमची गार्बेज केन्नाच लिफ्ट जायनासतना उरना हांकां लागून. आनी हे इतली सर्वीस दिवन तांकां हे भाशेन स्टेप मारलेली ट्रिटमेंट दिवप हें सारकें ना. आमी तांकां आश्वासन दिल्लें आसा भीम शक्ती संघटन ह्या ऑर्गनायजेशना अंडर आमी तांकां फूल सपोर्ट करतले खंयच्याच पाटलीचे जावं. कित्याक हो अन्याय कित्याक जाता कित्याक ते बारीक लोक म्हणून त्या खातीर हांकां अन्याय जाता. आनी कोण जाल्यार तांकां रोखडें हें जाता. आज कावन्सिलां आमी पळयतात कावन्सिलाक आपल्या भुरग्यांक हें सेक्युअर करपाक कितें करपाक रेडी आसा ते आनी हांचें फ्युचर ना हांगा फ्युचर ना. हें कशें
कितलेशे आमी वर्कर पळयल्ले आसा, एम्प्लॉईज पळयल्ले आसा, काम करनासतना पगार घेता आनी हे बाबडे स्लॉग करतात, नांव घेना पूण कोणा खबर आसा तेणी आपले कोशेसार हात घालून हें करचें आनी चेअरपर्सन आनी चीफ ऑफिसरानूय हाजेर कोशेसार हात घालचे आनी सांगचें की अशें जाता वो ना तें. पण आता हे वर्कर्स कामाक वयतले काय कितें? तेंचे कडेन ऑर्डर ना, सो ते म्हणटा आमी ऑर्डर नासतना आमी कामाक वचपाक शकना आनी सुपरवायझरानूय सांगिल्लें आसा की एक दिसा ब्रेक आसतलो म्हणटलो. सो एटलिस्ट फाल्यां पूण ऑर्डर मेळटली जाल्यार पळोवपा जाय. पण सुपरवायझराकूय कांय हें ना, गॅरंटी ना. 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान मेळटलो म्हणटा ऑर्डर. सो 1 म्हयन्या 2 म्हयन्या तेमच्यान रावपा जायना आनी कोण तरी तांकां कितें क्लॅरिफाय करपा जाय. सो ताका इन रायटींग ते म्युन्सिपालिटीक सबमीट करतले.